खूब जाण उलयतात की शेतां करात म्हणटात पीक वाडयात म्हणटात, पूण जर शेतां करतले पीक वाडयतले जाल्यार योग्य त्यो आमचे कडेन गरजेक आमकां ज्यो शेत करपा खातीर गरजेच्यो वस्तू आसतात त्योच आसना. आनी जेन्ना आमी त्यो वस्तू जायो म्हणून थोड्यांच्या आमचे हात घेवन तेंचे कडेन वयतात की आमकां त्यो प्रोवायड करच्यो म्हणून, पूण खंय तरी त्यो झटकयल्ल्यो गेल्यो वयतात. आनी तेन्ना खंय तरी अशें हांगासर तुमकां जे बरे मागते दिसतात पळय ते आपलो हात फुडें करतात आनी फार्मर्सांक सपोर्ट करपा खातीर एक स्टेप फुडें मारतात. पोय आतां आसा आमी हांगा पयलीं जाळयेक वयताले आनी कितें करताले नुस्तें खाताले. आयज पोयची जी दुर्दशा जाल्या पळय सामकी वायट परिस्थिती आसा. अशी आमचो सगळो लोड आसा पळय पावसाचो लोड आसा तो उदक वचना भितर आनी शेतां पोरू आमी सामके लॉस शेतकार सगळेच शेतकार लॉस. लोक तीग जाणांक कितें डबल टिबल हेवटेनच्यान थर वाडून ल्हान जाले लोकांचे એટલે सगळे लॉस शेतकार लॉस पोय उदक सगळे साठोवन उरले. पोयची परिस्थिती अशी ही सगळ्यांक उल्लेख तोच केला की उदक धुकला ना दर्या म्हणून शेतात हे फावटी आमी परत सगळ्यांनी हे केला व्हाळ साफ केले कितें सगळें केलां. पळोवया हे फावटी एक बरें इनिशिएटीव संजीवकान घेतल्या. भरपूर शेतां आसा जी नाचण्या म्हण तूं मयड्या म्हण तूं जी पडीत आहा ती पडीत पडलेली आसा. हेका कारण मुद्द म्हटल्यार कितें जें पावस पडटा उदक स्टोर जाता. उदक स्टोर जाता तें व्हाळ आसता. ह्या व्हाळांतसून तें उदक फ्लोर जायना ही पयली गोश्ट. ह्या व्हाळांतसून उदक फ्लोर जायना पूण उदक भरता शेतांनी आनी ती शेतां बरें पडींग जाता. ती शेताचें उदक जर भरलें तें उदक देवना जाल्यार आमकां ती शेताक करपाक मेळना. सो ती करपाक मेळना आमी शेतांतसून कितें जाता हळू सगळें स्कीप जाता आनी तशें जावन ही शेतां सगळीं पडींग पडल्या. तशें WRD मिनिस्टरा कडेन हांव रिक्वेस्ट करता की फुडले येता ते हे डिस्ट्रिक्टींग तेंचे बरेंतले बरें डिस्ट्रिक्टींग करून घेवचें. आमचो ताका पाठिंबो आसतलो पळय तेंचें आमकां सहकार्य जाय. पंचायती जवळ सांगल्यो आमी पंचायती तर्फे वयतले तेंचे कडेन जी शेतां जी पडींग आसा पळय ती पडींग तेंच्यांनी कल्टिवेट करपाक तांकां सपोर्ट करपाचो. तशेंच बाकीची जी शेतां आसा आमचे नाचण्या जुडिशन म्हण मयड्या जुडिशन ही शेतांच्यो पळय लागवड करपाक शेतकार जे आमचे जाणटे पयलींचे आसा पळय तेच उरलेले आसात. बाकीचे आमचे यूथ आसा पळय शेतान भितून पडोंक पळयना. जे मेन कारण म्हटलें कितें आमी जाणटे तांकां पयलीं प्रमोट करपाक जाय शेतान देंवोवपाक जाय. बाबा चल आमचें शेत आसा म्हाज्या बाबाचें शेत आसा आमी तें शेत करता आमी शेत करता हांवूय शेत करता आमचें तें चालूच आसा करप. अशें त्या भुरग्यांनी पेरंट्सांनी तांकां प्रमोट करपाक जाय. तुमी शेतान चला ती शेतां कल्टिवेट करा. म्हाका सांगतालो तो 1,00,000 स्क्वेअर मिटर आमचो जो हळदण्यान जितली पडी शेतां आसा पळय ती आमी खंय तरी खणटा आनी ती कल्टिवेट करतात अशें म्हणना फुडें तो म्हाजे कडेन आयलो. हांवें ताका म्हटलें तारक भाई महेश साटेलकर ह्या मनशां कडेन तूं वच हें तुका ना म्हणचें ना आनी तेंचे कॅपेसिटी प्रमाणे 1,00,000 न्हू आमी 50,000 स्क्वेअर मिटर जी पडी शेतां आसा पडी शेतां आसा. हांगा एक झोनल डायरेक्टर येयल्लो एग्रीकल्चराचो आनी हांवूय भाशण केल्लें तेन्ना हांवेनूय एक डायलॉग मारलेलो आनी तो डायलॉग जेन्ना प्रेजिडंट आल्दोनचो आसलो तेकाय तो पटलो. ही सगळी शेतां दिसता ग्रिनरी ही शेतां खंय तरी एक तूं कूळ ही कल्टिवेट करपाचें टॅनंट म्हणून शेतांचे 1 and 14 कुमनीदाद बावस फिरता आल्दोना हेजें जें नांव लागलां आनी तें टॅनंट म्हणून लागलां ती पडीत दवरूंक फावना. आतां नवे सरकारान कायदे काडले जे तुमच्या पर्यंत केन्ना कळना. सरकारान अशें एक गुगल मॅपींग करता की जर शेत पडींग आहा जाल्यार तें शेत तुजें लागलां टॅनंट जाल्यार तूं काय करूं शकता तें शेत गेलें म्हणून हांवें एक डायलॉग मारलो. म्हाका दिसता हेंच्या खंय तरी नदरेन येयलें. म्हाका दिसता प्रेजिडंट बावस फिरता मेल्विन फेर्नांडीस हेणीनूय तांकां सांगलें ही गजाल खरी आसा आनी तांकां दिसलें जी आयज पडी शेत आसा म्हाजें शेत म्हाजें नांव लागलां तुजें नांव लागलां जाल्यार कसून खा कल्टिवेट कर तुजें शेत म्हणून तुका तें शेत कुमनीदादीन विकतें दिवंक ना. तुका जर तें विकतें जाय जाल्यार तुवें 118K टेनन्सी एक्टा प्रमाणे तें परचेस करचें पडटा कसून खावचें पडटा. भितर कितें बांदूंक मेळना कितें करूंक मेळना. ह्यो सगळ्यो जेन्ना गोश्टी संजूच्या नदरेक येयल्यो म्हणजे भावाच्या नदरेक येयल्यो तेन्ना तेणीन ह्या शेतकारांक सगळ्यांक घेवन आनी जी शेतां पडीत आसा ती सगळ्या शेतकारांक तेणी मेळ्ळो आनी एक वतान ताका सगळ्यांनी सपोर्ट केला आनी म्हणलें तूं जर क्लबाचे तर्फे जर शेत हे कल्टिवेट करताय कसयताय आनी तूं खणटाय जाल्यार अवश्य आमी तुका सपोर्ट करता. हें ताका सपोर्ट दिल्या उपरांत तेणीन तो एक फाटल्या दिसांनी बारीकसो एक प्रेस घेवन तेणीन सांगलें आनी तेन्ना ताका डॉक्टर तारक भाई आरोलकर महेश साटेलकर आनी बाकीचे जितले डोनेटर्स आहात ताका सपोर्ट करतात आनी करतले. आनी सांगपाचें म्हणजे हांवें आत्तां सरपंचाकूय सांगलां आमच्या नाशनलाच्या वतीन जर हळदण्यान शेतां पडटा पूण क्लब नाशनोकार जितले कसयतात आनी नाशनोकारांक आमी खंय तरी एक आर्थीक मदत करूंक जाय म्हणून आतां 13 तारखेच्या मिटिंगेक तेणीन एक लेटर हेडीचेर एप्लिकेशन दिल्लें आसा. म्हाजो
कलीग आतां तेका हांगाच बायंड करचो पडटलो कित्याक थंय मागीर तो चेंज जावंक फावना. शपथ तो म्हाका खंय तरी हेल्प करतलो आनी ह्या शेतकारांक आमी खंय तरी बारीकशी मदत करतले. हे सगळे लोकल लोक तुमच्या वांगडा आसात, तुमी आहात वांगडा, एज अ टीम काम करा. केन्नाय एकटो व्हरो शकता, पूण जेन्ना सगळे जाण मेळून एज अ टीम काम करता तेन्ना तुमकां कोणूच व्हरो शकना. आतां निसर्गय व्हरो शकना. तुम्ही जे काम करताले हांगासर बऱ्या पैकी ते बांद बीन आसा पळय ते WRD कडल्यान मातसो फॉलोअप घेवन बांद हे कंप्लीट केले जाल्यार मागीर आनी कांय घेना. गव्हर्मेंट तुमचे कडेन येतलो स्किमी घेवन, पळयना जाल्यार तुमी गव्हर्मेंट म्हणटा गव्हर्मेंटाचो फंड वयता अनयुटिलायज. गव्हर्मेंटाक विचारल्यार गव्हर्मेंट म्हणटा कोणूच येना आमचे कडेन. थोडे वयतात पूण जितको फंड येता तितको फंड युटिलायज जायना म्हणून तो रिटर्न वयता. त्या खातीर तुमी जर अशें केलें जाल्यार म्हाका दिसता फुडले फावटी आयज आमी सगळे लोकल येयल्ले आहा तुमच्या हेल्पाक, फाल्यां गव्हर्मेंट येतलो तुमचे कडेन. गव्हर्मेंटाक हे आनी म्हाका दिसता आख्ख्या गोंयान तुमचे हे आदर्श आसतले. तुमी जे करता न्हू हे आदर्श आसतले. तुमचे कडल्यान आख्ख्या गोंयांतले फार्मर शिकतले. हांवें तेंचे कडेन विचारलेले शेतकरी संघटनांक सावथ गोंयान अशेंच एक कम्युनिटी फार्मींग करता खंय खूब जाण मेळोन शेतकरी आनी ते आसात. आतां तुमी जाले म्हणजे तुमचे कडेन खूब लँड आहा, भरपूर लँड आहा, ती सगळी कल्टिवेबल करा. आनी अशें जावंक जाय कितें हांगासर आमचे जे भाजयेचे हे आसा आउटलेट आसात गव्हर्मेंटाचे ते म्हणटा आतां गव्हर्मेंटाक गोंयांतसूनच भाजी चड येवंक लागल्या. गोंयांतसून चड भाजी येवंक लागल्या. पयलीं बेळगांवासून आनी महाराष्ट्रांतसून भाजी येताली, आतां म्हणटा गोंयांतसून भाजी येवंक लागल्या चड. तर हांगासरूनय स्टार्ट जावचें म्हणजे आमचो गोवा सेल्फ सस्टेन जावंक जाय भाजयेनूय. आमी बेळगांव कितें जालें इश्यू जाले जाल्यार ते म्हणटात आमचे भाजयेचे ट्रक बंद करतले. करण भाजये आमी हांगा सेल्फ सस्टेन आहात अशें जावंक जाय आमकां. आमची अशी येवंक जाय म्हणून तुमी तुमच्या पांयार उबे रावा. आमचो तेंको सदांच आसतलो. गव्हर्मेंटान सरकारान खंय तरी हेचेर विचार करून शेतकाऱ्याक जी सवलत जी मेळटा तितून बऱ्या पैकी विचार मांडून बऱ्या पैकी कितें फॅसिलिटी आहा ते शेतकाऱ्यांक दिवचे हे हांव मागणी करता. स्पेशल कितें लॉस जाता तेन्ना शेतकऱ्याक कांय मेळना आमी ती फॉर्मात भरूंक उरता. ती शेतकऱ्यांक बरे पैकी मोबदलो मेळचो तेंचो अशें हांव सरकारा कडेन मागणी करता. तशेंच प्रत्येकान शेतकाराक हांव गेले फावटी म्हाका दिसता 3 ते 4 वर्सां हांवें शेगीत मयड्या नाशनोला आनी हाल्दोना ह्या गांवांत फ्री ऑफ कॉस्ट सारें वांटलेलें. तशेंच फ्री ऑफ कॉस्ट होम डिलिव्हरी दिल्ली की कोणाकूच शेतकऱ्याक तेजो खर्च परवडचो ना. आनी तो काळ कोवीड काळाचो आसलो, कोणा कडेन कांय साधन नासलें. त्या काळानूय शेत जावचें, शेत करचें शेतकारांनी म्हणून हांवें घरांनी फ्री ऑफ कॉस्ट सारें वांटलेलें. म्हाज्या स्वताच्या खर्चान गाडी स्वताची, फक्त तुमी येवन शेतकार म्हणून नांव बरया तुमच्या घरा सारें पावतलें. हें हांवें कार्य केल्लें एज अ शेतकार म्हणून. हेच्या फाटलो बेनिफीट कांय नासलो. आनी आयज हांव तारक बाबाचें कौतूक करता की तो आमच्या बरोबरूय शेतकाऱ्याक खानान खान दिवन कार्य करपाक फुडें सरला. असोच तेणी जे आमचे शेतकार भाव जे शेतां करपाक फुडें सरतात तांकां हातभार लावचो की खंय आमचे शेतकार कमी पडटात. जशें केन्ना कितें तेंची डिफिकल्टीज आहा ती डिफिकल्टी सॉल्व करपाक तांकां हातभार लावचो. शेतकार सदांच फायद्यान आसना, बरोबर न्हू. आयज जर शेत केलें तें लागोन म्हयनोभर शिकता आमी. जेन्ना काडपाची जाता भाजी तेन्ना खंय तरी कीड लागता आनी ती बाजाराक व्हेली सुद्दां जाल्यार तेचो मोबदलो मेळटा रे. अशे शेतकार आसतात की परत ती रिटर्न हाडून गोरवांक घालता. जाल्यार म्हयनोभर 2 म्हयने वाडोवन मेहनत करून खंय कितें फायदो आहा तेचो. पूण कशें आहा शेतकाराचें मन तें घरा रावना. म्हाजी आवय आहा, म्हाजी आवय आजून बाजाराक वयता पूण तिका सांगलें नाका कितें करूंक म्हटल्यार ती रावना. तुमी मयड्या गांवांत आयज पयशात न्हू, सगळ्यान हायस्ट पीक आमी घेता. आयज आमचें पीक सद्या चालू आहा मोगरे कळ्ळे जाणा ते मयड्या गांवांत आमच्या अशें शेतांत तुमी येवन पळोवंक शकतात. पंचायती कुशीक शेत दिसाक 10,000चे उत्पन्न घेता. आनी कितें दिसाक 10,000चे. शेतकार म्हणजे सादी गोश्ट न्हू. हें कोणाक सद दिसचें ना. बारीक 30 रुपयान आटी तुमी धरा, 200 आटये जाले जाल्यार कितले जाले 6,000 जाले. पूण कोण करूंक सोदिना आनी ताका उदीक बिदीक घालपाची गरज ना. कळ्ळें न्हू. नाजाल्यार तुमी येवन पळोवंक शकता. म्हाका दिसता नाशनोया हाल्दोना मेरेन ते गुतपावत पावता की इतले गुतोवंक जायना. हां तुमगेर पावता न्हू. हां
ही एक प्रूफ आहा. म्हणजे आमी कसलीच गोश्ट सांडूंक ना. आमकां देवान दिल्लें आहा सगळें, जेणे करून आमी शेतकारांकूय आदार करता, आमचेर जाता तो. पूण आमी आमचें शेतां सोडूंक ना. आमी तरेतरेचें पीक घेवपाचो प्रयत्न करता.